नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. शेतकारांनी गांवांतली सामुहीक शेतजमीन पडीक दवरिनासतना थंय लागवड करतना सौर उर्जेच्या निर्मिती खातीर फुडाकार घेवचो. ह्या दुहेरी उत्पन्नांतल्यान शेतकारांक बरोच फायदो जावं येता अशें आवाहन वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी केलें. धारजोवाडा कुंडय हांगा गणपती विसर्जनाच्या पारंपारीक तळ्याचो विस्तार आनी बांदकामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत ते उलयताले. गोंयचें हवामान सौर उर्जा निर्मिती खातीर पूरक आसा आनी ताचो लाव करून घेतल्यार शेत जमनीचो दुहेरी फायदो जावं येता अशें मंत्री ढवळीकार हांणी सांगलें. शेतकारांनी सौर पंपाचो वापर शेती खातीर करचो अशें आवाहन लेगीत तांणी केलें. सादारण 18,50,000 रुपया खर्च करून जलस्रोत खात्या वरवीं हें काम हातांत घेतलां. ह्या वाठारांतल्या 40 परस चड कुटुंबांचें गणपती विसर्जन ह्याच तळ्यांत जाता. गोंय वैजकीय महाविद्यालयांतल्या आनीक 7 ओपीडीं खातीर ऑनलायन अपॉइंटमेंट बुकींग सुरू जाल्या. एंडोक्रायनॉलॉजी, पेडियाट्रीक, प्लास्टीक सर्जरी, न्यूरोसर्जरी, कार्डिओव्हॅस्क्युलर थेरोसिस सर्जरी, जेरियाट्रीक मेडिसिन, पेडियाट्रीक सर्जरी, नेफ्रोलॉजी ह्या ओपीडीं खातीर 11 मे सावन ऑनलायन बुकींग सेवा सुरू जातली. ह्या विभागां खातीर दिसाक 50 स्लॉट उपलब्ध आसतले. लोकांनी www.gmcgoa.edu.in ह्या वेबसायटीचेर भेट दिवन ऑनलायन ओपीडी बुकींग सेवेचो लाव घेवचो अशें कळीत केलां. कसलीय अडचण आसल्यार लोकांनी मेडिकल रेकॉर्ड विभाग, ओपीडी क्रमांक 15, पयलो माळो, ओपीडी ब्लॉक, गोंय वैजकीय महाविद्यालय हांगा संपर्क करचो. मडकय मतदारसंघात कोट्यांनी रुपयांची वेगवेगळी कामां हातांत घेतल्यात. लोकांचे हित मतींत दवरून कामाची मांडावळ केल्या. पावस सुरू जावचे आदीं मडकयतले सगळे रस्ते बरे जातले अशें वीज मंत्री आनी आमदार सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. गोवा इंजिनियरींग कॉलेज रस्त्या सावन कटमगाळ दादा देवळाक जोडपी रस्त्याच्या हॉट मिक्स डांबरीकरणाचो शुभारंभ केले उपरांत मंत्री ढवळीकार उलयताले. बुधवार आनी आयतार कटमगाळ दादाच्या दर्शनाक येवपी भाविकांची संख्या व्हड आसता. ह्या रस्त्याचेर येरादारी चड आसता देखून ह्या रस्त्याचें काम सुरू केलां. 10 वर्सां आदीं लेगीत ह्या रस्त्याचें बांदकाम हातांत घेतिल्लें तेन्ना म्हजेर टिका जाल्ली, पूण तेन्नाचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी आदार दिल्ल्यान तेन्ना रस्त्याचें काम पुराय जाल्लें. त्या रस्त्याचें म्हत्व आयज आमकां कळटा. 15 मे मेरेन रस्त्याचें हॉट मिक्स पुराय जातलें अशें मंत्री ढवळीकार हांणी मुखार उलयतना सांगलां. गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळान सुरू केल्ल्या गोवन ह्या उपक्रमाक आतां राज्य सरकारान भरीव अर्थीक फाटबळ दिला. थळाव्या सैमीक संपत्तीचेर आदारीत मोल जोडिल्लीं उत्पादनां तयार करपाच्या हेतान हो प्रकल्प चालीक लायला. हाका लागून गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक टिकाऊ रोजगार मेळपाक सुरवात जाल्या. गोवन मल्टी प्रोडक्शन प्रोसेसिंग सेंटरच्या संचालन, व्यवस्थापन, देखरेख आनी उदरगती खातीर गोवा लायव्हलीहूड फोरमाची अंमलबजावणी एजन्सी म्हणून नेमणूक केल्या. हे खातीर 1 कोटी रुपयांची तरतूद केल्या. आतां गोवन केंद्राच्या कार्यावळींत चड वेवसायिकीकरण आनी कार्यक्षमता येतली, जाका लागून राज्यांतल्या जैवविविधतायेचेर आदारिल्ल्या उद्देगांक खूब घटसाण मेळटली. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां निवेदक घेवपाचे आसात ते खातीर अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसपाक जाय. पिराय 21 ते 50 वर्सां. कोंकणी भाशेचें आनी अनुवाद करपाचें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. इच्छूक उमेदवारांनी 17 मे 2026 मेरेन अर्ज करचो अशें कळीत केलां. IPL क्रिकेटात काल रातीं दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमांत जाल्ल्या मॅचींत कोलकाता नायट रायडर्सान दिल्ली कॅपिटल्साक 8 विकेटींनी हारयलो. मजगतीं आयज जयपूरच्या सवाई मानसिंग स्टेडियमांत राजस्थान रॉयल्स आनी गुजरात टायटन्स ह्या पंगडां मदीं सांजे 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. पणजी वेधशाळेन 14 मे मेरेन राज्यांत गडगड सयत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांत कांय वाठारांनी सांजेच्या वेळार जगलां, पावस आनी वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ह्या 2 दिसां खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला आनी नागरिकांक सादूर रावपाचो उलो मारला. वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 36.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 27 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.